मावजो यांनी मराठी भाषेवर वक्तव्य करणे टाळावे आणि कोकणी साहित्याच्या संवर्धनावर लक्ष केंद्रित करावे असा सल्ला मंत्री सुदीन ढवळीकर यांनी मावजो यांना दिला। ताका जो सन्मान मेळ्ळा हो खूब मोठो सन्मान आनी जेन्ना मनशाक येदो व्हडलो सन्मान राष्ट्रपतीच्या माध्यमांतल्यान मेळटा तेन्ना ताणें अशा गोश्टी पासून पयस रावपाक जाय अशें म्हाका दिसता। मराठी कोंकणी ह्या विशयाचेर उलोवचे पेक्षा कोंकणीक लिटरेचर करपा खातीर सरकारान आनी आमी ताजे बरोबर कितें काम करपाक जाय तें उलोवपाक जाय। मराठी ही खूब मोठी भाशा, तिका सरकाराच्या माध्यमांतल्यान व्यासपीठ जाय अशें ना। प्रत्येक मनीस जो गोंयांत आसूं गोंया भायर आसूं ते खुबशे लोक अजून मराठी मना पासून वापर करतात आनी सुद्दां म्हाका दिसता मावजो सुद्दां मराठींतल्यानूच शिकत आसता अशें म्हाका दिसता। कारण त्या वेळार सगळे कडेन आमचे सारके जे कोण शिकल्यात तेन्ना मराठी शाळा शिकवले आनी त्या खातीर मराठीचेर उलयता आसतना ताणें खूब विचार करून उलोवपाक जाय आनी ते विशय घेवन आतां आमकां मुखार वचपाचें ना। कारण 1944 कितें जालें हें आमी पळयलां, आमचें कितलेशेच समाजाचें नुकसान जालां, सबंद गोंयचें नुकसान जालां, तातूंत मृत्युमुखी पडल्या, कितले दत्तीकरण भुरगे कितले म्हणजे लक्षांत ना पूण पडल्या आनी कितलेशेच नुकसान सामाजीक नुकसान जालें। पूण त्याच बरोबर इतर क्षेत्रांचें नुकसान जालां आनी भरपूर जाणांचें नुकसान आतां गोंयांत आमकां करपाचें ना। लिटरेचर वाडोवपा खातीर कोंकणीक आमी कितें करपाक जाय हें ताणें सांगचें, ताजे उपरांत आमी आसा। कारण खंयचीय भास जर मोठी जातली तिका पायो भक्कम आसता आनी भाशेचें राजकारण करून आमकां मुखार वचपाचें ना। आनी ह्या खातीर जें कितें पळय मावजो उलयला तें ताणें ताचे पुरते मर्यादीत उरतलें अशें म्हाका दिसता। हाजे फुडें ताचेर आनी चड गोश्टी जावच्यो न्हय अशें म्हाका दिसता। कारण प्रत्येक मनशान गोंयच्या मनशान हें पळयिल्लें आसा आनी लोकांक हे भाशेचे विशय मुखार घेवन वचपाचें ना। आमकां जशी कोंकणी आमची जाय तशीच आमकां मराठी जाय, त्याच प्रमाणे आमकां हिंदी आनी संस्कृत जाय।